जे 12 वर्सां वनवास आमी भोगल्या ते आतां ते कॉन्ट्रॅक्ट सिस्टम करून वता. प्रत्येक वार्डांतले 15-15 भुरगे लागतले आनी लायतलेच आमी. हे आनी ते बी कन्फर्म म्हणजे कॉन्ट्रॅक्ट सिस्टम आमकां नाका आनी कॉन्ट्रॅक्ट सिस्टम जाल्यार आमी करून दिवचे न्हय. पंचायती एनओसी गावची ना तांकां डायरेक्ट सांगूंक शकता. मये वाठारांत मायनिंग विशयाक लागून लोकां मदीं संताप. मये पंचायती अंतर्गत येवपी 4 वॉर्डांतल्या दर वॉर्डांत 15 जाणांक कामाक लावपाकूच जाय अशें मयेच्या आदल्या सरपंचांचें म्हणणें. आमकां कॉन्ट्रॅक्ट सिस्टम नाका. आदले जे कामगार आशिल्ले तांकां परत कामार घेवचे, तशेंच नवे घेतात तेय आमचे लोकल भुरग्यांक घेवंक जाय. आनी तशें केलें ना जाल्यार पंचायत मायनिंगाक एनओसी दिवपा ना आनी आमी कंपनी सुरू करूंक दिवचे ना अशी ताकीद आदल्या सरपंचांनी दिल्या. त्याच प्रमाण शेतकार आनी गांवांतल्या लोकांच्यो ज्यो कितें मागण्यो आसात त्यो पयलीं पुराय जावंक जाय अशेंय तांचें म्हणणें. आतां वांयगण रोवपाचे दीस जर बेगीन हे शेतकारांचे प्रश्न सुटावे जाले ना जाल्यार कितल्योच जमिनी पडीक उरतल्यो अशें स्थायीक म्हणटात. सरकार शेती करा म्हणटात, मात शेतकारांचे कितें प्रश्न आसात ते पयलीं सुटावे करात, नाजाल्यार आमी मायनिंग ऑपरेशन्स चालू दवरूंक दिवपा ना अशी ताकीद लोकांनी दिल्या. भितून कॉन्ट्रॅक्ट सिस्टम गेले की भायले खंयचो ओरिसाचो कोण हाडूंक शकता आनी हांगा करूंक शकता. 12 वर्सां बंद आसले ते आमी सुशेगाद जातले. पण भायले जेन्ना आज 4 वॉर्ड आसा भितून, एक पैरा आसा, हडणवाडी, शिकेर आनी गांवकार वाडा, हे 4 वॉर्ड आसा मये हितूनशी. कित्याक काम सगळें चलता. शिरगांव जरी नांव जालें जाल्यार काम सगळें मये सायडीक चलता. तेन्ना आमचो खोर विरोध आसतलो की मये पंचायत सरपंचाकूच सांगूंक शकता. कारण जे 12 वर्सां वनवास आमी भोगल्या ते आतां ते कॉन्ट्रॅक्ट सिस्टम करून वता. प्रत्येक वार्डांतले 15-15 भुरगे लागतले आनी लायतलेच आमी. हे आनी ते बी कन्फर्म म्हणजे कॉन्ट्रॅक्ट सिस्टम आमकां नाका आनी कॉन्ट्रॅक्ट सिस्टम जाल्यार आमी करून दिवचे न्हय. पंचायती एनओसी गावची ना तांकां डायरेक्ट सांगूंक शकता. आनी जे फाटले आमचे कामगार आसले तांकां तेंच्यांनी घेवंक जाय कामाक. हे पयलींच सांगता. कारण फाटल्यान तेंच्यांनी कोणी 5 वर्सां 6 वर्सां सर्वीस केल्या तांकां तेंच्यांनी कंटिन्यू करून घेवंक जाय. आनी जर आनी अजून एकूच तेंचे रजिस्टर कांयच जावंक ना. परत हांव सागवार कंपनीक सांगता की जर तुमची चुकीची हे आसता जाल्यार तुमचेर जायना जाल्यार चौगुल्याक चलोवंक दिवची. चौगुले चलोवपाक रेडी आसा. दुसरो XYZ हाडटले भायलो आनी चलयतले जावचे ना. ट्रक ओनरांक तेंच्यांनी आशा दिली की तुमकां 3 लाख दितां ट्रक चलोवंक कॉन्ट्रॅक्ट सिस्टम चलोवपाची. कॉन्ट्रॅक्ट अवश्य ट्रकवाल्यांक करूं. पण आमचो खोर विरोध आसा पंचायतीनसून आनी प्रत्येक 4 वॉर्ड मेंबर आसा. आनी 4 हितूनसून आमचे 15-15 भुरगे घेवंक जाय आनी पयलींचे आहा तांकां घेवंक जाय. हे आमचो सारको विरोध आहा तेंच्या. जर नाल्यार चालू करून दिवचे ना. कारण शेतकारांचे म्हणटा शेतकार हांव आसा. शेतकारांचे तेंच्यांनी आजून पयशे विसांसून आनी फारीक करचे आहा. एक जालें व्हाळ खोलोवंक जाय. व्हाळ वयरसून पीड येता, सगळे दर्या सगळो पॅक आसा, तो पयलीं खोलोवंक जाय. सगळ्यो गोश्टी केल्यार तांकां गावच्यो. नाल्यार त्या पयलीं पंचायती एनओसी म्हणटा ती कांयच गावची ना. आनी चड आमच्या आमदाराक आमी सांगला आमदाराचो आमकां पाठिंबा पुरो आसा तसो आमच्या पंचायतीचो आसतलो, आमच्या ग्रामस्थाचो आसतलो. प्रत्येक मेन आमचो उद्देश एम्प्लॉयमेंट आहा. एम्प्लॉयमेंट कारण गव्हर्मेंटा कडेन आमचे एम्प्लॉयमेंट इतलें दिवपाक जायना. प्रत्येक वाड्याक जर 15-15 भुरगे लागले जाल्यार आमकां एक नांव कोण मागीर पंचायती लायलें अशें आमकां दिसतलें. आनी आमी भुरगे लोकां फाटल्यान आसतले. आज 2 महिने जाले खंयचोच मनीस आमचे कडेन येवंक ना. त्या शिवाय आमी आमदाराच्या निदर्शनाक हाडून दिला. आमदारान तेंच्या कडेन बैठक घेतल्या काय कितें तें आमकां खबर ना. म्हणून आमी विनंती करता की तेंच्यांनी बेगीनान बेगीन बैठक घेवन मायन ओनरा कडेन घेवन किंवा मायन्स डिपार्टमेंटा कडेन घेवन तेंच्यांनी बेगीन. कित्याक आतां वांयगण रोवपाचो टायम जालो, मागीर लास्ट मुमेंट पाणी मेळना. तर आतां जर ते करपाक काय हें जायना जाल्यार तेजो विशय मातसो गंभीर जातलो. आनी सगळीं शेतां ह्या वर्सा सादारण 25 हेक्टर एरिया गांवकरड्या ह्या भागांतली सावंतवाडा ही सगळी पडीक उरतली. सरकार जर शेतकऱ्यांक प्रमोट करूंक सोदता, फुडें काडपाक सोदता जाल्यार हे दुश्परिणाम जे आसा तेंच्यांनी ताबडतोब तेजेर कितें तरी एक्शन घेवं. जर एक्शन घेयना जाल्यार आमकां थंय आडवे रावचें पडटलें. मायनींग टोटल थंय बंद करचें पडटलें. आमी थंयसर कित्याक दोगांयचो तो परिणाम हेजेर जाल्लो आसा. पार्ट जो आसा तो अर्दो ह्या भागांनी वता आनी अर्दे जे आसा तेजे मायनींग सुरू जाल्यार गोंयांत जवळ जवळ 50 वर्सां पयलींचो इतिहास आसा. तो पर्यंत आयज मेरेन तेंच्यांनी डिसिल्टींग हो प्रकार करूंक ना. सो आमी पंचायतीन ठाम असो निर्णय घेतलो आसा की तांकां एनओसी दिवप ना जो पर्यंत हे आमचे जे हे आसा भुरग्यांचे क्लियर करना तो पर्यंत तांकां एनओसी दिवप ना. आनी तशेंच तेंचे कडेन फाटले थोडे मायन्स वर्कर आसा तांकां काडलेले आसा कामाचे, अजून तांकां घेवंक ना. तांकां परत तेंच्यांनी कामार घेवपाचें तेंची एक मेन हें आसा. तांकां कामाक तेंच्यांनी लावचें इतलेंच म्हाका. इफेक्टीव म्हणल्यार ते आमचे शेतकार आसा
जी मायनीची माती सगळी शेतान गेल्ली आसा आनी ताका लागून आमची शेतां जायना, जी मिरची लागताली ती जायना, शेतां जायना, कांयच जायना, आमकां नुस्तें बरोबर पळयन आमचें नुस्तें मेळना, सगळें पळून पडलेलें आसा आनी मोस्ट ऑफ द हें आमचें इफेक्टीव जाल्लें आसा तेतून आमच्या लोकांक सामको त्रास जाल्लो आनी आमचो नवनिर्वाचीत पंच आसा, सरपंच आसा कृष्णा तोडकर हेच्या सहकार्यान आनी आमचो आमदार श्री प्रमेश शेट हेच्या सहकार्यान आमी पंचायती कडेन कॉन्ट्रॅक्ट सिस्टम हो दवरचे ना, जाता तितले आमी आमच्या भुरग्यांक रेगुलरायज कामाक घेवपाचे अशी मागणी दवरतली. पयलीं पासून तेंचे मायन ओनरांनी फंड शेतकार नुकसान भरपाई घातलेली आसा आनी जी पार्ट तेंचो उरला शेतकाऱ्यांक दिवपाचो आहा तो तेंच्यांनी बेगिना बेगीन दिवचो, ना जाल्यार आमचो खर विरोध आसतलो हेचेर की जर तुमी दिना आनी मायन स्टार्ट करता पयलीं मायन अवश्य स्टार्ट करा, मायन जायत सगळ्यांकूच जाय, पूण मेन म्हणजे कितें आमकां तुमचे ड्यूज जावन शेतकारांचे कितें नुकसाण भरपाई आहा पळय ती तुमी दिवची बेगिना बेगीन. आनी लोकल भुरग्याक आनी जे कामगार आहा पळय ते चडशे जे आमचे लोकलांकूच प्रेफरन्स दिवचे आनी दिवपूच जाय, आनी जर दिना जाल्यार आमचो खरो ताका विरोध आसतलो.